इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप। त्या दिसा जुडाच्या प्रांतांत हें गीत गायतलीं। किल्ल्या वरी आमकां एक शार आसा, आमची राखण करूंक दुरीग आनी कोट सर्वेस्परान बांदल्यान। दारवंटे उगोडात, प्रमाणीक आनी विस्वासी राष्ट्राक भितर सरूंक दियात। ताचें मन थीर, तें शांतीन जियेता, कित्याक ताचो विस्वास तुजेर दवरलेलो आसा। सर्वेस्पराचेर सदांच विस्वास दवरात, कित्याक सर्वेस्पर सदांच तोखता तसलें कोडप। उंच दोंगराच्या माथ्यार कोट्टांत रावतल्यांक ताणें सोकलां उडयल्यांत। तें कोट तो मोडून उडयता, ताचें निसणटण करता, तें मोडून ताचो सत्यानाश करता। ल्हानविकाच्या पांयां तळा, दुर्बळांच्या पांयां पावलां खाला तें कोट माडवतलें। देवाचें उतर हें, देवाचे वोट उपकार। आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो सबाब जातलो। सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका सूय। सर्वेस्पर कितलो बरो, ताचो माय मोग मीठ मेर नासलोलो। मनशाचेर विस्वास दवरचे परस सर्वेस्पराच्या गोपांत आसरो सोडल्यार अदीक बरें। राजकुमाराचेर विस्वास दवरचे परस सर्वेस्पराच्या गोपांत आसरो सोदल्यार अदीक बरें। सबाब, सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका सोय। पवित्र मंदिराची दारां म्हाका उगडात, भितर सरून हांव सर्वेस्पराक आर्गां दितलो। हें दार खरेंच सर्वेस्पराचें दार, फकत भक्तिवंतांक तातूंतल्यान भितर सरूंक मेळटा। तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें थारोन केलें देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा। सबाब, सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका सूय। कोर सर्वेस्परा आमची सोडवण कोर, कोर सर्वेस्परा आमचें जिवीत कोर सुकेस्त। सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका सूय। सर्वेस्पराच्या घरांत तावन आमी तुका सूख मागता। सर्वेस्पर आमचो देव, तो आमचो उसवाड। सबाब, सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका सूय। उद्गार। सर्वेस्पर अजून तुका मेळटा, ताका सोदात। तो अजून लागीं आसता, ताका उलो करात। मातेवा पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून कोण स्वर्गा राज्यांत भितर सरतलीं म्हणनात, पूण स्वर्गार आसता म्हज्या बापाची कुशी करतात तींच स्वर्गा राज्यांत भितर सरतलीं। तो दीस येतूच सोबार जाणां म्हाका म्हणटलीं, सोम्या सोम्या, तुजो संदेश आमी परगटलो आनी तुज्या नांवान आमी देंवचार काडले न्हय, आनी तुज्या नांवान सोबार विजमितां आमी केली न्हय, आनी तेन्ना हांव तेंच्या तोंडार मारतलों। खोटेपण करतल्यानो म्हजी सोरशिलीं कोडसोरात, कित्याक हांवें तुमकां केन्नाच वळखूंक नात। देखून ही म्हजी उतरां आयकतात आनी ताचे प्रमाणे चलतात तीं आपलें घर खोडपार बांदलेल्या एका शाण्या मनशा सारकीं। पावस पडलो, उदकाची लोट आयले, वादळ सुटलें आनी त्या घरार मारलें, तरी तें मोडलें ना, कित्याक तें खोडपार बांदलोलें। पूण ही म्हजी उतरां आयकून ताचे प्रमाणे चलनात,
ती आपलें घर रेंवेर बांदलेल्या एका पिसाट मनशा सारकी. पावस पडलो, उदकाचे लोट आयले, वादळ सुटलें आनी ते घरार मारलें आनी तें मोडलें आनी ताचे सारकें घोट्टोन जालें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये वा काणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. पावस पडलो, उदकाचे लोट आयले, वादळ सुटलें आनी ते घरार मारलें. तरी तें मोडलें ना, कित्याक तें खोडपार बांदलोलें. नियाळाक आदार. देवाचेर बावाट म्हणल्यार खोडप. इसायास प्रवादी इस्रायल पुर्जेक देवाचे बरेपणाचे उगडास करता. जेरुसलेमाचें मंदीर बावाटान बांदलोल्यान तें दुस्मनाच्या हातांतल्यान घोट उरलें. तेच भाशेन देवाचेर विस्वास दवरून चलतल्यांक देव सांडचो ना म्हूण ताणें शिडकायता. आमचें जिवीत बावाट, बरवसो आनी मोग हाचेर दवरलेलें आसल्यार आमचें कितलें वादळ मोळ येवं आमकां कांयच वायट जावचें ना. जितलो आमचो बावाट देवाचेर ओकोंड आसता तितली विजमिता आमी पळोवंक पावतल्यो. एक सोत्री पावस पयस करिना पूण भिजतल्या मनशाक सांबाळटा. तेच भाशेन बावाट वादळ मोळां पयस करिना पूण ताचेर झुजूंक एक सोत्रे भाशेन आदार जाता. आयज आमचो थाराव जावन दी, ल्हान ल्हान आडकोळ्यो, कोश्ट, दूख येता तेन्ना देवाचेर विस्वास दवरून बावाटान जिवंक वावुरया.